नमस्कार दादा. नमस्कार. तुमचे नाव कितें? माझे नाव रजत परब गांवकर. हांव ह्या देवळाचो देवस्थान कमिटीचो सचिव म्हणून काम करता. ह्या देवळा बद्दल तुमकां एक अदीक म्हायती दिवची जाली म्हटल्यार आमच्या ह्या गांवांत खुबशे उत्सव जाता. जशे की आमचो कालो आमच्या अध्यक्षान सांगल्या प्रमाणे आमचे वैशिश्ट्य म्हणजे आमच्या गांवांत एक बऱ्यापैकी गडे उत्सव जाता, जे की खूब डिफरंट आहा. बाकीच्या गांवांनी गडे उत्सव जाता, पूण आमच्या गांवांत जे गडे उत्सव जाता ते दिसाचे सकाळी फुडें जाता. कोणाकूय जर ते पळोवपाचें आसा जाल्यार मुद्दम तेंच्यांनी आमचे ज्या दिसा होळी येता, होळयेच दिसा आसता सकाळचे गडे आमचे गडे ते एक्झॅक्ट 9 9:30 म्हटल्यार हांगासर स्टार्ट जाता. सो मुद्दम येवन आमचे गडे पळोवचे, जे आमच्या गांवाचे एक बरें वैशिश्ट्य आसा. तशेंच आमची कौला जशी आमच्या अध्यक्षान सांगली तशीच कौला सुद्दां आमची खूब अशी डिफरंट आसा, जी बाकीच्या गांवांनी जाता तेज्याकून खूब डिफरंट तरेन जाता. सो आमच्या कौलांक ह्या फावटूच आमी ह्याच वर्सा 3 दीस, आमचे पयलीं 3 दीस आसले, सगळी घरां सोंपाना म्हणून आमी हे फावट 4 दीस केले. हे ओनूच जाला. हे अशें पळोवन आमच्या देवीची जी आमची अशी लिला आहा ती अशी आमकां वाडटा, ही आमकां अशी दिसता दोळ्या फुड्यान सदांच. जेन्ना जेन्ना हांगालो प्रत्येक मनीस ह्या गांवांतलो देवीक उलो घालता, मनानसून उलो घालता, तेन्ना तेन्ना प्रत्येकाची हांगा देवीचेर अशी श्रद्धा की देवी आपल्याक पावतलीच. आणि हे अनुभव तुम्ही गांवांत प्रत्येक कोणाकूय विचारले जाल्यार प्रत्येकाचो एक तरी अनुभव असो आसतलो जो सांगतना तेंच्या दोळ्यांसून दुकां येतली, हे शुअर. अशी आमच्या देवीचेर हांगासर खूब विश्वास आसा. तुमकां आयिल्लो एक अनुभव तुमी सांगपाक शकता? हय, अशेंच एकदां म्हाका जॉबाची ऑफर येयलेली. ती ऑफर कॉलेजीन जस्ट हांव पास आवट जावपाच्या टायमार आसलेली आनी एक्चुली म्हाका कॉलेज सोडून त्या जॉबाक वयपाचो पडटालो. हांवें जस्ट कितें केलें की घरान म्हटलें एक प्रसाद घेवया देवी कडेन, विचारया की कितें करूं तें, कित्याक हांव कन्फ्यूज जाल्लो फूल. आनी जेन्ना कन्फ्यूज आसता तेन्ना म्हाजो पयलो डायरेक्ट वयता हांव तो देवी कडेच वयता, आमच्या शांतादुर्गे कडेन. सो प्रसाद घेतलो तेन्ना देवीन सांगलें नाका वचो. आनी हांव तेन्ना मागीर म्हाजी MSc बरे तरेन कंप्लीट जाली ती जाली, पूण आमचे एक 2 म्हयन्या भितर आमची आजी एक्सपायर जाली. जर हांव तेन्ना थंय गेल्लो जाल्यार हांव तेन्ना ते वर्सभर भायर ट्रेनिंगेक आसतालो आनी तिचे लास्ट क्षण म्हाका चुकता आसले, जे मे बी देवीक पयलीं कळले म्हाज्याकून. सो हांव त्यान फुडें जी प्रत्येक गजाल आहा ती देवीक विचारले शिवाय केन्ना करिना. मनानसून तरी देवीक उलो घालूनूच हांव प्रत्येक गजालीक फुडें सरता. हो म्हाजो पर्सनल अनुभव. धन्यवाद दादा, तुम्ही आमकां इतली म्हायती दिल्याबद्दल. थँक्यू. तुम्ही अनंत एक्सपेडिशन गोवा स्पेशल आमच्या गांवांत येयले, आमच्या देवी बद्दल म्हायती तुम्ही घेतली, ती आतां हांगासून फूल सबंद गोंयभर किंवा गोंयच्या भायर पावतली. हे जावपाक आमकां स्वता कोणा कडेन अप्रोच करचें पडोंक ना, तुमी स्वता येयले त्या बद्दल हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. आमची देवी सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतली.